इतिहासांत भांगरा अक्षरांनी बरयल्लो दीस. ह्या संग्रामांत शेकड्या भावा भयणींनी आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना उडी घेतली. सुमार 80 स्वातंत्र्यवीर हुतात्मे जाले. शेकड्यांनी बंदखणीत गेले. पोर्तुगेजांची जीव घेणो जुल्म सोंसलो. कांय जाणांक तर पोर्तुगाल आफ्रिकेंत बंदखणींत लांब मुजतीच्यो ख्यास्ती भोगच्यो पडल्यो. आयज गोंय क्रांतीच्या वर्सुकी सुवाळ्या समयार गोंयच्या वीर क्रांतीवीरांच्या कर्तृत्वाक, त्यागाक आनी वडविकेक म्हजें नमळायेचें नमन. ह्या सगळ्या क्रांतीवीरांचे पवित्र बलिदानाचो सुवाळो मनोवपाक हांगा आमी एकठांय जाल्यात. आयज आमचे मदीं हाजीर आसात ज्येश्ठ पत्रकार परेश प्रभुबाब, कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगुणबाब वेळीप, राज्य मध्यवर्ती ग्रंथालयाचे क्युरेटर दोतोर सुशांत तांडेल, सहाय्यक राज्य ग्रंथपाल सुलक्षाबाई कोळमुले, सहाय्यक लेखपाल सुलक्षाबाई शिरोडकार, वरिष्ठ ग्रंथपाल प्रशांत बाब फडते, राज्य मध्यवर्ती ग्रंथालयाच्या दुर्मिळ आणि गोंय विभागाचे मुखेली नेहाबाई ठाणेकार, प्राचार्य वल्लभ केळकर हे आसात परवडच्या विद्याप्रबोधिनी माध्यमिक विद्यालयाचे प्राचार्य. आनी हांगा असलेल्या सगळ्या मानेस्तांक माये मोगाचो येवकार. सैमांत दिल्ले सुंदर देणे म्हणजे फूल. सोबीत फुलांचे देणे दिवन मानेस्तांक येवकार दिवया. पयले सुवातेर आमचे मुखेल सोयरे परेश प्रभू हांकां फुलां दिवन तांचो येवकार करता. आमचे संचालक सगुणबाब वेळीप, क्युरेटर दोतोर सुशांत बाब तांडेल, विद्याप्रबोधिनी माध्यमिक विद्यालयाचे प्राचार्य वल्लभ केळकर, सहाय्यक राज्य ग्रंथपाल सुलक्षाबाई कोळमुले, सहाय्यक लेखापाल सुलक्षाबाई शिरोडकार, वरिष्ठ ग्रंथपाल प्रशांत बाब फडते, गोंय राज्य दुर्मिळ विभागाची मुखेली नेहाबाई ठाणेकार, मानेस्तांक आनी वाचनालयाच्या म्हज्या वांगड्यांक देव बरें करूं. फुलांची आरास करून दवरिल्ली दिवली पेटोवन क्रांतिकारांक आर्गां दिवया आनी ह्या क्रांती दीस सुवाळ्याची आमी सुरवात करुया. सगळ्या मानेस्तांनी फुडें दिवली पेटोवपाक फुडें येवचें म्हूण मागता.
देव बरें करूं. गोंय क्रांती चळवळीचे जनक सर्गेस्त राम मनोहर लोहिया हांची तसबीर आनी गोंय क्रांती चळवळीचे स्मारक मांडून दवरला. सगळ्या मानेस्तांनी फुलांच्यो पाकळ्यो ओंपून आर्गां दिवची म्हूण मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं. कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक भोवमानेस्त सगूण बाब वेळीप हांचे कडेन हांव येवकार उलोवप करचें अशें मागतां. सगळ्यांक नमस्कार आणि माये मोगाचो येवकार. आयज आमी गोंय क्रांती दिन सेलिब्रेट करपाक आमच्या मदीं हजर आसात. नामनेचे लेखक आणि त्याच बरोबर संपादक परेश प्रभू सर, त्याच बरोबर आमच्या मदीं हजर आसात क्युरेटर सेंट्रल लायब्ररी, असिस्टंट स्टेट लायब्ररीयन माझे मित्र वल्लभ केळकर, त्याचबरोबर प्रशांत सुलक्षा ह्या सेक्शनाचे इन्चार्ज, हांगा सगळे जमिल्ले पत्रकार भावांनो आनी भयणांनो, आनी मोठ्या संख्येन हांगा हजेरी लायिल्ले आमचे सगळे स्टुडंट्स. गोंय क्रांती दिनाच्या ह्या सेलिब्रेशनाक हांव तुमकां सगळ्यांक येवकारतां. आमी क्रांती दिन सेलिब्रेट करता आसतना खंय तरी आमी फाटीं वळोन पळयतात आनी ह्या क्रांती दिनाच्या निमित्तान आमी खंय तरी एक स्फूर्ती घेवन फुडें वचपाक जाय. जर आमकां इतिहास खबर ना जाल्यार आमची जी स्फूर्ती आसा खंयचेय काम करपाची धडाडी आसा, सो ती धडाडी आमच्या मदीं जागे जावपाक जाय. आनी ही जागी जातली जाल्यार आमकां इतिहास हो जाणून घेवपाची एक अत्यंत गरज आसा. आमी हांगा आयज आर्गां वतले आसा राम मनोहर लोहियाच्या फोटोक. त्याच बरोबर तुमकां दिसता हो एक स्मारक, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो हो स्मारक खंय आसा तो. आनीक हो स्मारक हें करचे पयलीं आयज आमी क्रांती दिन हो कित्याक लागून सेलिब्रेट करपाक जाय, कित्याक करतात आनी ह्या क्रांती दिनाक कितें जाल्लें. राम मनोहर लोहियान आपली मुवमेंट
हो फास्ट कसो केलो, मोटिवेट कशें केलें, आनीक जे आमकां वायट जे कितें घडणुको आसात सो तितूंतल्यान आमकां मुक्ती मेळो. म्हणजेच 18 जून 1946 ते हांगा येयले आनीक आमकां मोटिवेशन केलें आनीक तितूंतल्यान आयज एक क्रांती घडलेली आसा. आनीक त्या खातीर आयज हो आमी एक दीस असो मनयतात जेणे करून जी आमकां फाटली काही घटना आसा सो तितूंतल्यान आमी स्फूर्ती घेवन फुडें वयतले. हांव चड वेळ घेना तर आयज आमी स्पेशल बाब परेश प्रभू हेका आपयल्लो आसा जेणे करून आमचे सगळ्यांचेर ह्या क्रांती दिनाचे उलोवप करपाक, उजवाड घालपाक, जेणे करून आमी ह्या क्रांती दिनाच्या निमित्तान आयज कितें तरी रिजोल्युशन्स आमी घेवन आमचे जे जिवनाक कितें आसा अथट परिश्रम करपाची ताकद आमी वाडोवन वयतले, ज्ञान घेवन वयतले अशी अपेक्षा दवरता. परत एकदां ह्या आमच्या प्रोग्रामाक सगळ्यांक येवकारता आनी म्हाजें येवकाराचें भाशण सोंपयता. देव बरें. देव बरें करूं सर. आयचे आमचे मुखेल सोयरे भोवमनेस्त परेश बाब प्रभू. परेश बाब गोंयचे नामनेचे मराठी दिसाळे नवप्रभाचे संपादक आनी एक लेखक. आयचे मुखेल सोयऱ्याची वळख करून दिवपाक हांव बाय सुधा करमळकरा कडेन मागता. नमस्कार. श्री परेश वासुदेव प्रभू हो गोंयचो ज्येष्ठ पत्रकार, संपादक, लेखक. फाटली 16 वर्सां दैनीक नवप्रभाचो संपादक आनी फाटली 30 वर्सां पूर्ण वेळ पत्रकार. तशेंच दैनीक गोमंतक आनी गोवा दुताई वरिश्ठ उपसंपादक, खबरां संपादक आदी म्हत्वाच्या पदाचेर तांणी काम केलां. ताची जायतीं पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. तांणी तरेतरेच्या पुस्तकांचें संपादनय केलां. साहित्य आनी पत्रकारितेच्या मळार तांकां जायते पुरस्कार फावो जाल्यात. विद्यापिठाचे पत्रकारिता पदवी परीक्षेत महाराष्ट्र आनी गोंयांतल्या सगळ्या 7 केंद्रांनी पयलो उबो राविल्लो. तशेंच 2 फावटी गोंय राज्य प्रेस मान्यताय समितीचो अध्यक्ष, गोंय अधिकृत भास सल्लागार समितीचो वांगडी, गोंय विधानसभेच्या मिडिया सल्लागार समितीचो वांगडी, गोवा संपादक मंडळाचो पदाधिकारी म्हणून काम केला. कविवर्य भा बोरकाराच्या घराण्यान स्थापन केल्ल्या बोरकार मेमोरियल फाउंडेशनाचे ट्रस्टी आनी गोंय सरकाराचे गोवा मराठी अकादेमीचे संस्थापक वांगडी आसात. साहित्य अकादेमीचे मराठी खातीर निवड समितीचेरूय वावुरता. देव बरें करूं सर. देव बरें करूं सुद्दां. भोवमनेस्त परेश बाबान आमकां 2 उतरां सांगची म्हूण हांव तांचे कडेन विनंती करतां. गोयचे कला आणि संस्कृती संचालक सगुणबाब वेळीप, गोवा मध्यवर्ती ग्रंथालयाचे क्युरेटर म्हणजे मित्र सुशांत तांडेल, सहग्रंथपाल सुलक्षाबाई कोळमुळे, व्यासपीठावयले दुसऱ्यो सुलक्षा बाई शिरोडकार, नेहा ठाणेकर, म्हणजे मित्र वल्लभ केळकर, प्रशांत फडटे आणि उपस्थित सगळ्या भावांनो आणि भयणींनो. भावा परस म्हाका भयणीच चड दिसतात मुखार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 18 जून हो गोंयचो क्रांती दीस साजरो करपाक आमी जमिल्ले आसात. तुमी सगळे शाळेंत शिकला आसतले की क्रांती दिन म्हणजे कितें, त्या दिसा कितें जाल्लें. हे बद्दल हांव उलोवचो ना, पूण त्या दिसाचें म्हत्व कितें, ताची पार्श्वभूमी कितें हाचेर म्हाका दिसता थोडेसो प्रकाश घालचो पडटलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी सदांच दर वर्सा आमी पेपरान वाचता 18 जूनाक आमी याद करता की डॉक्टर राम मनोहर लोहिया मडगांवां तांणी सत्याग्रह म्हणजे भाशणबंदीचो काय निर्बंध जे आशिल्ले भाशणबंदीचेर ते सगळे पयस केले
आणि नागरी स्वातंत्र्या खातीर सिव्हिल लिबर्टी खातीर एक गोंयकारांक ताणी एक वाट मेकळी करून दिली हे आमी वाचत आयिल्ले आसा. म्हाका दिसता ताची एक पार्श्वभूमी थोडी आमकां समजून घेवची पडटली, थोडो गोंयचो इतिहास समजून घेवचो पडटलो. 1910 पोर्तुगालाक राज्य क्रांती जाली, रेव्होल्युशन जालें आनी थंयची मोनार्की जी आशिल्ली, राजेशाही जी आशिल्ली ती सगळी नश्ट जाली. आनी ताचे 2 वर्सां पयलीं 1908 पोर्तुगालचो राजा ताचो थंय खून जाल्लो आनी तोपर्यंत राजेशाही आशिल्ली, मोनार्की आशिल्ली, राजे आसताले सगळे पोर्तुगालचे. आनी ते प्रजासत्ताक आयले. प्रजासत्ताक म्हणजे कितें, एक रिपब्लीक जाली पोर्तुगाल. आनी गोवा ही ताची एक कॉलनी आशिल्ल्या कारणान गोंयानूय हे स्वातंत्र्य त्या काळान मेळ्ळें 1910. थंयचे जेजुईट जे पाद्री आशिल्ले तांकां तांणी देशा भायर काडले आनी धर्मनिरपेक्ष अशें प्रजासत्ताक म्हणून पोर्तुगालची घोशणा केली. आनी ताचो फायदो गोंयान आमकां त्या काळान मेळ्ळो. आनी तुमकां अशें दिसतलें की गोंयांतले हिंदू समाज, गोंयचे हांगाचे वेगवेगळे संस्था हे त्याच काळान स्थापन जाल्ल्या आमकां दिश्टी पडटात. कारण 1908, 1910 मुष्टिफंड पणजेची 1908, मडगांवची गोमंत विद्यानिकेतन 1912. गांवांनी अश्यो संस्था सुरू जाल्यो, लायब्ररीज सुरू जाल्यो, शाळा सुरू जाल्यो, सार्वजनीक संस्था सुरू जाल्यो. म्हापशाचे ज्ञानप्रसारक मंडळ आसात, सारस्वत मंडळ आसात, फोंड्याचे गोवा विद्याप्रसारक मंडळ आसात, मडगांवचे दामोदर विद्याभुवन आसात. बारीक बारीक गांवांत सुद्दां कुमारजुव्यां शारदा हें आशिल्लें विद्यालय किंवा मडकय नवदुर्गा विद्यालय, अशें सगळे कडेन जागृती गोंयान निर्माण जाली. पूण हे चड तेंप हें स्वातंत्र्य उरलें ना. जे नवीन प्रजासत्ताक पोर्तुगालान सत्तेर आयिल्ले तर ते आर्थीक संकटान पडले आनी तांकां अशी एक गरज जाली की इकॉनॉमी सावरपा खातीर कोण तरी जाय आशिल्लो. आनी डॉक्टर सालाजार जो कोइंब्रा युनिवर्सिटी जी आशिल्ली पोर्तुगालांतली थंय इकॉनॉमिक्सचो प्रोफेसर आशिल्लो, तर ताका ताणें आपल्या मंत्रिमंडळान घेतलो की देश सावरपाक जाय, देशाची इकॉनॉमी सावरपाक जाय. आनी सालाजाराक थंय मिनिस्टर म्हणून ताणें घेतलो, ऑलिव्हिरो सालाजार. आनी त्या उपरांत 1936 म्हणजे 1928 ताका अर्थमंत्री म्हणून घेतलो आनी 1936 तो थंयचो प्रायम मिनिस्टर जालो पोर्तुगालचो. आनी त्या उपरांत हे जे निर्बंध जे मेकळे केल्ले ताणें हळूहळू कितें केलें की परत सगळ्या समाजाचेर ते निर्बंध हाडले. नागरी स्वातंत्र्य जे आशिल्लें, सिव्हिल लिबर्टी जी आशिल्ली ती सोंपयली. आनी गोंयान जे स्वातंत्र्य मेळिल्लें, लोकां मदीं जी जागृती आयिल्ली ती सगळी परत एकदा एक हुकुमशाही कालखंड गोंयान निर्माण जालो. आनी हे सगळे स्वातंत्र्य नाशिल्ले, भाशण स्वातंत्र्य ना, उच्चार स्वातंत्र्य ना, आविष्कार स्वातंत्र्य ना, आचार विचार उच्चार मनशाच्यो मूलभूत गरजो की जाचे शिवाय आमी जगपाक शकना, तर हाचेर बंदी आशिल्ल्या कारणान गोंयचो सगळो समाज 1928 पासून 1946 पर्यंत जी 18 वर्सांचो जो कालखंड आसा ह्या कालखंडान सगळे गोंयान सगळे सार्वजनीक काम बंद पडिल्ले, सगळी एक निर्बंध सगळ्या सार्वजनीक जिवनाचेर आयिल्लो. छापखान्यांचेर बंदी आयिल्ली, कितेंय छापपाचे सेन्सॉर करचे पडटाले, लग्नाची होळीक काडपाची जाल्यार सुद्दां सेन्सॉरची परमिशन घेवची पडटाली. अशा तरेच्या एका निर्बंधाच्या राजवटीन गोंयकार रावताले. आनी अशा वेळार एक मनीस आयलो गोंयान, 36 वर्सांचो तरुण आशिल्लो. हांगा जो फोटो आसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया. वय कितें आशिल्लें, एक फक्त 36 वर्सांची. तांचो जन्मय 1910चो. अयोध्या तुमकां खबर आसा, अयोध्ये लागीं अकबरपूर म्हणून एक गांव आसा, तर थंय तांचो जन्म. तांचो बापूय, तांचो आजो हे सगळे काँग्रेसचे कार्यकर्ते. काँग्रेस जेन्ना हांव म्हणटा, हो आयचो राजकीय काँग्रेस आय न्ही, भारतीय राष्ट्रीय काँग्रेस, इंडियन नॅशनल काँग्रेस जी स्वातंत्र्या खातीर झगडली ते काँग्रेसचे कार्यकर्ते आशिल्ले. आनी स्वता लोहिया हो विद्यार्थी नेतो आशिल्लो, विद्यार्थी चळवळीन आशिल्लो. आनी विद्यार्थी चळवळींतल्यान तो स्वातंत्र्याच्या चळवळीन आयिल्लो आनी गांधीजींचो एकनिश्ठ असो कार्यकर्तो म्हणून लोहियांचे त्या काळान नांव जाल्लें. अशा तरेचो लोहिया. आनी गोंयान कित्याक आयलो ताची एक पार्श्वभूमी समजून घेवप गरजेचें आसा. तुमकां खबर आसतलें की 1942 9 ऑक्टोबराक महात्मा गांधींनी एक उलो दिलो देशाक. भारतान ब्रिटिशांचें सरकार आशिल्लें, गोंयान पोर्तुगीज आशिल्ले. उलो कितें दिलो, अंग्रेजो भारत छोडो, चले जाव चळवळ ताका आमी म्हणटात, की जे ब्रिटीश आसात तुमी आमच्या भारतान, तो आमचो देश सोडून तुमी चलात, हो देश तुमचो न्ही, आमकां स्वातंत्र्य जाय, संपूर्ण आमकां स्वातंत्र्य जाय,
अशी एक घोषणा महात्मा गांधींनी 1942 केली. मुंबई गवालिया टँक मैदान आसा ते व्हडली सभा जाली आणि हो नारो दिल्यार सबंद देश ब्रिटीश सरकारा विरुद्ध पेटून उठलो. आणि ब्रिटिशांनी कितें केलें की जे काँग्रेसचे त्या काळातले नेतृत्व आशिल्ले इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे ते सगळ्यांक भितर उडयले, तुरुंगान उडयले. नेहरू आसत, गांधीजी आसत, सरदार पटेल आसत, असो एक कालखंड आयलो की सगळे महत्वाचे काँग्रेसचे नेते हे तुरुंगान पडले. मागीर आता स्वातंत्र्याची चळवळ फुडें कशी व्हरप भारतातली, दुसऱ्या फळीतले नेतृत्व फुडें आयले. तातूंत जयप्रकाश नारायण आशिल्ले, अच्युतराव पटवर्धन आशिल्ले, राम मनोहर लोहिया आशिल्ले, अरुणा असफ अली आशिल्ल्यो. आणि हे लोक फुडें आयले की आमी कितें तरी करचें पडटलें. आणि जर सार्वजनीक जाहीररित्या जर आमी काम केलें स्वातंत्र्याचें तर तांकां खबर आशिल्लें की आमकांय भितर उडयतले, आमकांय तुरुंगान उडयतले. आणि लोहिया भुमिगत जाले, अंडरग्राउंड जाले. अटक जावपाक तांणी दिली ना आपल्याक. आणि तांणी विचार केलो की चळवळ फुडें कशें व्हरतले. चळवळीक मार्गदर्शन करपी कोण ना. नेहरू तुरुंगान, गांधीजी तुरुंगान, पटेल तुरुंगान. आणि काँग्रेसचे हे चळवळ जी आसा स्वातंत्र्याची चळवळ ब्रिटिशां विरुद्धची ती मुखार कशी व्हरप. तांणी ठरयलें की आमी रेडिओ स्टेशन सुरू करपाचें, गुप्त रेडिओ. तुमकां खबर आसा गोंयान लिबिया लोबो सरदेसाईनी अशेच तरेचे एक रेडिओ स्टेशन आंबोलीच्यान चलयल्ले आणि पोर्तुगीजां विरुद्ध एक राष्ट्रीय प्रचार ते करताले. तांचे वय 100 वर्सां आसा. आज सकाळी मुख्यमंत्र्यांनी तांच्या घरा वचून तांचो भोवमान केलो. अशाच प्रकारची गुप्त केंद्रां, रेडिओ केंद्रां एक मुंबई सुरू जाले आणि एक कलकत्त्यात सुरू जाले. आणि ह्या दोन्ही फाटल्यान लोहियांची प्रेरणा आशिल्ली. मुंबई उषा मेहता नांवाच्यो कार्यकर्त्यो आशिल्ल्यो, तांणी हे रेडिओ स्टेशन सुरू केले. तुमकां कदाचित तुम्ही पुस्तकांत तुमकां वाचपाक जर वाज येता आसत, उषा मेहतांचे ह्या सगळ्या रेडिओ केंद्राचेर एक पिक्चर आसा, अमेझॉन प्रायमाचेर आसा. अय वतन मेरे वतन, सारा अली खानान काम केला भितर. मुद्दाम पळयात की हे सगळो इतिहास तुमकां तातूंत पळोवपाक मेळटलो. डॉक्टर राम मनोहर लोहियांच्या प्रेरणेंतल्यान रेडिओ स्टेशन गुप्तपणान तांणी सुरू केले. आणि स्वता लोहिया हे भूमिगत आशिल्ले, अंडरग्राउंड आशिल्ले. जवळजवळ 2 वर्सां म्हणजे 1942 पासून 1944 पर्यंत ते कशेच ब्रिटिशांक मेळ्ळे ना. गुप्तपणान काम करताले. ब्रिटीश सामके सगळीकडे तांकां सोदताले. लास्टाक नेपाळान तांकां 2 वर्सां उपरांत 1944 अटक जाली. पूण थंयचे काही क्रांतिकारी संघटना आशिल्ल्यो तांणी तांकां सोडयले आणि ब्रिटिशांच्या हातान पावपाक दिले ना. जवळजवळ त्या चलेजाव चळवळी उपरांत 21 म्हयन्यांनी लोहियांक मुंबय अरेस्ट जाली. ब्रिटिशांक सापडले ते रेडिओ स्टेशनाचे आयिल्ले आसत सापडले आणि तांकां तांणी सरळ व्हरून लाहोरच्या तुरुंगान दवरले. तेन्ना अखंड भारत आशिल्लो, तेन्ना फायणी जावन आशिल्ली देशाची, लक्षांत घ्यात. आणि लाहोरच्या तुरुंगान तांचो प्रचंड छळ जालो. इतलो छळ जालो तांकां 5-5 राती तांकां न्हिदपाक दिनाशिल्ले. तांकां जर मातशी अशी न्हीद आयली तांची गळ्यान चेन आसली तशी ओडटाले आणि तांकां अक्षरशः जागे दवरताले. अशा तरेचो छळ जालो. तांकां सकयल अशे जमनीर उडोवन तांकां अशी चेनींतल्यान ओडून जवळजवळ तासभर सगळ्याक फिरयले. कित्या खातीर की तुमच्या बरोबर कोण आसात, खंय आसात तांची नांवां सांगात. लोहिया तरुण आशिल्ले, तरुण रगत आशिल्ले. तांणी कोणाचेच नांव सांगलें ना. तांचो प्रचंड छळ जालो, शारिरीक मानसीक छळ जालो आणि तांची प्रकृती खूप खालावली. मागीर तांकां आग्राच्या तुरुंगान दवरिल्ले. आग्र्याच्यान मागीर तांची सुटका जाली. आणि ह्या सगळ्या विपरीत धातूंतल्यान लोहियांची प्रकृती जी खराब जाल्ली, तांकां विश्रांतीची गरज आशिल्ली. आणि तांचे एक मित्र गोंयान आशिल्ले, तांचें नांव डॉक्टर जुलियांव मिनेझीस. हे असोळणें गांव आसा साऊथ गोवान, थंयचे. हांची आनी लोहियांची वळख कशी की दोगूय जर्मनीन शिकपाक आशिल्ले. जुलियांव मिनेझीस मेडिसिनाचे स्टुडंट आशिल्ले आणि लोहिया इकॉनॉमिक्सचे स्टुडंट आशिल्ले. बर्लिन युनिव्हर्सिटीन दोगूय शिकताले. तेन्नाची दोगांची मैत्री आणि दोगूय स्वातंत्र्याच्या विचारान भरून गेल्ले युवक. लीग ऑफ नेशन्स नावाची तेन्ना संघटना आशिल्ली, देशांची, सगळ्या देशांची संघटना आसता जशी आता युनायटेड नेशन्स आसा, ताका लीग ऑफ नेशन्स म्हणटाले. त्याची जिनेवा एक कॉन्फरन्स आशिल्ली. आणि जिनेवाच्या कॉन्फरन्साक ब्रिटिशांनी कितें केलें, भारताचो प्रतिनिधी म्हणून बिकानेरचो महाराजा तेन्नाचो, ताका तांणी थंय आपयलो की भारताक रिप्रेझेंट करपा खातीर. लोहिया आणि मिनेझीस ह्या दोगांनी ठरयलें की हाचो निशेध करपाचो आमी. त्या लीग ऑफ नेशनच्या मिटिंगेन वचून जिनेवाक वचून निशेध करपाचो. तांणी कितें केलें ते दोगूय गेले आणि जसो ते बिकानेरच्या महाराजाक थंय आपयलो
ताणी शिटयो वाजोवपाक सुरवात केली, पिल्लुको मारपाक सुरवात केली आनी तातूंतल्यान निशेध केलो आनी तो निशेध थंय व्यक्त केलो. अशा प्रकारचे दोगूय स्वातंत्र्याच्या विचारान भरिल्ले तरुण. आणि लोहिया 10 जून 1946 गोंयांत आयले विश्रांती खातीर. तांचो कांयच हेतू नाशिल्लो की हांगा कितें आंदोलन करचें, सत्याग्रह करचो, अशें कांयच नाशिल्लें. प्रकृती तांची लाहोरच्या तुरुंगांतल्यान हाल सोसून सामकी बिगडिल्ली आनी त्या खातीर रेस्ट घेवपा खातीर म्हूण तांकां मित्रान आपयलें म्हूण ते गोंयांत आयिल्ले. आनी 19 तारखेक ते परत वचपाचे आशिल्ले, 8 दिसां खातीर आयिल्ले. असोळण्या जेन्ना ते आयले, लोकांक जेन्ना कळ्ळें की 1942च्या चलेजाव चळवळींतलो एक स्वातंत्र्य सैनीक गोंयांत आयला आनी तो असो असोळण्या रावला. लोकांच्यो रीग लागली तांकां मेळपाक, की पळोवपाक तांकां की जो गांधीजीचो कार्यकर्तो, म्हणजे गांधीजीचो तेन्ना केदें व्हडलें एक सगळ्या जगान तांची एक प्रतिमा तयार जाल्ली, एक राष्ट्रपिता म्हणून आमी ताका म्हणटात. तर असो एक देशाक नेतृत्व दिवपी महात्मा गांधी, ताचो शिष्य गोंयांत आयला, ह्या एका कल्पनेंतल्यान लोकांची रीग लागली असोळण्या. आनी जवळ जवळ त्या 3 दिसां भितर 150 लोक तांकां मेळून गेले. तातूंत प्राध्यापक आशिल्ले, शिक्षक आशिल्ले, कार्यकर्ते आशिल्ले. मडगांवच्या कांय लोकांनी ठरयलें की आमी ताची सभा घेवची. आनी तेन्ना भाशण सभा सगळ्यांक बंदी आशिल्ली. तर लोहिया काही खाजगी बैठकींनी लोकांक मेळ्ळे. लोकांनी तांचे काही मित्र आशिल्ले हांगा, एक शाह म्हणून पणजी आशिल्ले. तर तांचे कडेन सगळ्यां कडेन वतकूच तांकां अशें कळ्ळें की हांगा स्वातंत्र्य ना, हांगा सिव्हील लिबर्टीज ना, तुमकां उलोवपाकूच अधिकार ना. तुमी सभा काडूंक घेवंक शकना, तुमी मिरवणूक काडूंक शकना, तुमी मोर्चा काडूंक शकना, तुमी घोशणा दिवंक शकना. अशा तरेचे निर्बंध. आनी कितले 18 वर्सां 1928 पासून 1946 पर्यंत अशा तरेन लोक गोंयचो रावता हें कळना फुडें लोहियांतलें तरुण रक्त जें आशिल्लें तें सळसळ्ळें. आनी ताणें ठरयलें की आपूण म्हणपाचो हो जो निर्बंध जो आसा. कारण गोंयकार भयान सामके आशिल्ले, कोणाची हिम्मत नाशिल्ली की पोर्तुगीजां फुड्यान वचून निर्बंध मोडप. लोहियान सांगलें की हांव मोडटा. तर मडगांवचे कांय लोक ताका म्हणपाक लागले, नाका तूं अशें करनाका, तुका ते भितर उडयतले, तुका मारतले, तुजो छळ करतले. पूण ब्रिटिशांचो छळ सोसून आयिल्लो मनीस, ताका ह्याची पर्वा नाशिल्ली. ताणें जाहीर केलें की 18 जुनाक सांजचो 4:30 वरांचेर मडगांवां आपूण म्युनिसिपालिटीच्या समोर वचून हो निर्बंध जो आसा, नागरी निर्बंध जो आसा तो मोडटलो. सगळ्या गोंयांत बातमी पसरली. आजचे भशेन टीव्ही नाशिल्ले, पेपर सुद्दां दैनिकां तशी नाशिल्ली. परंतु एकल्यान दुसऱ्याक सांगलें, दुसऱ्यान तिसऱ्याक सांगलें. अख्ख्या गोंयांत बातमी पसरली. हजारांनी लोक मडगांव आयले आनी असो धो पावस पडटालो. तुम्ही कल्पना करात की 18 जून आणि पावस पडटा सवय, तरी आसतना सगळ्या गोंयांतल्यान लोक ते पळोवपाक आयले. जवळजवळ 5-6 हजारांचो समुदाय थंय एकठांय जालो. पोर्तुगीजांनी सगळी तयारी केली की हांकां कशेंच हांगा उलोवपाक दिवपाचें ना, कशेंच येवपाक दिवपाचें ना. लोहिया हो जो मनीस ब्रिटिशांक 21 म्हयने भूमिगत रावन अटके पासून पयस राविल्लो अशा तरेचो नेतो, ताकाय खबर आशिल्लें की आपल्याक हे वचपाक दिवचें ना. ताणें कितें केलें, मडगांव एक रिपब्लीक नांवाचें हॉटेल आशिल्लें, ते हॉटेलान पयलींच येवन रावले. आनी कोणाक खबर नाशिल्लें, कांय मोजक्याच लोकांक खबर आशिल्लें की ते थंय आयल्यात. आनी थंयच्यान टायम जायना फुडें ते मडगांवांची ज्या ठिकाणार ती सभा जावपाची आशिल्ली ते वचपाक भायर सरले. लक्ष्मीदास बोरकर जे नवप्रभेचे मागीर संपादक जाले, तांची जन्मशताब्दी आतां ऑगस्टान सुरू जाता. तर तांणी तांकां त्या स्थळाचेर व्हरपाची जबाबदारी घेतिल्ली. आनी टॅक्सीवाल्यांक पोलिसांनी कितें आदेश दिल्ले की तुमी प्रत्येक टॅक्सी ही पोलीस स्टेशनार हाडपा जाय, तुमी खंयच व्हरपाचें ना कोणाक, आमचे कडेन पयलीं घेवन येयात. टॅक्सी मेळना, तांणी टांगो ठरयलो. तेन्ना टांगे आसताले, घोड्याची गाडी आसताली गोंयांत, आनी तातूंतल्यान लोहिया थंय आयले. पोर्तुगीजांनी पूर्ण बंदोबस्त दवरिल्लो, हजारांनी लोक सगळ्याक जमिल्ले. आनी तांणी ठरयलें की हाका उलोवपाक दिवपाचो ना. ताचो एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्लो मिरांडा, कॅप्टन मिरांडा, ताणें अशें पिस्तूल रोखलें लोहियांचेर ते गाडयेंतल्यान देंवना फुडें. लोक आतां सामके उत्कंठेन पळयताले की कितें चल्लां, कितें जातलें आतां फुडें, की हो आतां फायरींग करतलो काय कितें तांचेर. आनी 36 वर्सांचो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, ताणें अशें पिस्तूल अशें कुशीक काडलें आनी तो सभेच्या स्थळाचेर फुडें गेलो. बट त्या लोकांच्या मनात कितें जालां आसतलें तुमी कल्पना करात की 18 वर्साचो हो सगळो निर्बंध, एक भायलो कोण तरी एक भुरगो येता 36 वर्सांचो आनी असो ताका कुशीक काडटा पिस्तूल आनी थंय भाशण करपाक फुडें येता. फुडें तांकां तांणी भाशण करपाक दिलें ना, पूण लोहियांक खबर आशिल्लें की आपल्याक भाशण करपाक दिवचें ना. आनी भाशण बरोवन हाडिल्लें
आणि ते कॉपी सगळ्याक वाटल्यो त्या कार्यकर्त्यांनी तोपर्यंत, आणि हांकां अरेस्ट केले आणि लोकांनी प्रचंड घोषणा दिल्यो, जय हिंदच्यो घोषणा जाल्यो आणि लोहियांचो जय जयकार जालो सगळो आणि वातावरणच बदलून गेले. जे गोंयान फाटल्या 18 वर्सांनी अनुभव नाशिल्ले अशा तरेचे एक जागृतीचे वातावरण जाले. पयले फावट, तोपर्यंत गोवा मुक्तीची चळवळ खंयच नाशिल्ली आणि पयले फावट लोकांक सगळे अशें दिसले की गोंयचे मुक्तते खातीर आमी फुडें सरपाक जाय, की जो भायलो उत्तर प्रदेशांतल्यान आयिल्लो मनीस जर आमचे येवन आमच्या निर्बंधां खातीर जर झगडटा आसत जाल्यार आमी कित्याक न्ही. आणि एक व्हडलो मोर्चा पोलीस स्टेशनार गेलो, ताच्या फाटोफाट तांकां जे अरेस्ट केले, हजारांनी लोक गेले, भितर बायलां आशिल्ली, वत्सला किर्तनी नांवाची एक बायल आशिल्ली, ती थंय घोषणा दिताली जय हिंदच्यो, तिका अरेस्ट केली. मडगांवची 40 बायलां थंय मोर्चा घेवन गेली की तुमी आज चलयेक आमची अटक केली कशी. तिका विचारले त्या वत्सला किर्तनीक की तुवें घोषणा कित्याक दिली. त्या बायलेन कितें सांगचें, ताणें पोर्तुगीज सैनिकांक पोलिसांक सांगलें की विवा सालाजार म्हणटकूच तुमकां जशें दिसता की विवा पोर्तुगाल म्हणटकूच तुमची जशी प्रेरणा तुमच्या मनान येता, तर जय हिंद म्हणटकूच म्हाज्या देशाची भावना म्हाज्या काळजान जागी जाता. आणि अशें उत्तर त्या बायलेन दिलें आणि लोक थंय रावले, बायलां गेली की तिका तुमी सोडात नाल्यार आमकांय अरेस्ट करात. सगळें वातावरण सगळें तापिल्लें पळोवन शेवटी पोर्तुगीजांक लोहियांक लोकां फुडें हाडचें पडलें सगळ्यांक शांत करपाक, आनी तांणी जमाव शांत केलो. पोलिसांक कळ्ळें की लोहियाक जर मडगांव दवरलो जाल्यार हे प्रकरण तापतलें, आनी ताका पणजे हाडलो. पणजेंतले लोक पोलीस स्टेशनार गेले, पणजे मोर्चा गेलो पोलीस स्टेशनाचेर, लोहियाक तुमी आमकां हाडून दाखयात, तुमी ताका मारपाचो ना, तुमी ताका आमकां हाडून दाखयात. आणि कोण भुरगे गेले. पणजे एक मॉडर्न स्कूल नांवाचें स्कूल आशिल्लें, ताचो प्रिन्सिपल आशिल्लो मनपत, ताणें मोर्चा व्हेलो आणि एक व्हडलो मोर्चा गेलो आणि तातूंतल्यान तेन्ना एक विद्यार्थी त्या भुरग्यांचेर लाठीमार जालो आणि तातूंत एक भुरगो आशिल्लो जाणें फुडें स्वातंत्र्य सैनीक म्हणून आपलें व्हडलें योगदान दिलें. ताचें नांव प्रभाकर सिनारी. ते फुडें गोंयचे पोलीस मुखेली आशिल्ले. तांकां तेन्ना मार पडलो. तांचें पुस्तक तुमच्या लेवलीन आसतलें, अंधारातून प्रकाशाकडे. तातूंत तांणी याद दिल्या की त्या पासून प्रेरणा घेवन आपूण स्वातंत्र्याच्या मुक्तीच्या चळवळीन पडलो. दुसऱ्या दिसा पणजेंतल्या बायलांनी मोर्चा काडलो. भितर 2 बायलां जखमी जाली लाठीमारान. एक आशिल्ले रतन खंवटे आनी दुसरे आशिल्ले शशिकला काकोडकर, जे फुडें गोंयच्यो मुख्यमंत्री जाले. अशे प्रेरणा घेवन गांवांतल्यान लोक तयार जाले, गांवांनी सत्याग्रह जाले. लोहियान कितें सांगिल्लें की सत्याग्रह करपाचो म्हणजे कितें व्हडलें तुमी करपाक जाय अशें ना. 100 तरा आसा की तुमी निशेध व्यक्त करूंक सोदता. तुमी गांधी टोपी जर बेटी घाली सत्याग्रह जालो, तुमी जय हिंद म्हळे सत्याग्रह जालो. काय ताका खर्च नाशिल्लो, ताका काय पयशे गरज नाशिल्ली. अशा तरेची एक क्रांतीची ज्वाळा सगळ्या गोंयांतल्यान उठली. ताका लागून ज्या दिसा हें घडलें तो दीस गोंयचो क्रांती दीस म्हणून आमी मनयतात. कारण तेन्नाच्यान गोंयची क्रांती चळवळ, मुक्ती चळवळ सुरू जाली खऱ्या अर्थान. इतल्यानूच हो क्रांती दिनाचो विशय सोंपना. तुमचो थोडो 5-10 मिनटां घेतलो, पूण हे तुमकां कळप गरजेचें आसा. लोहियाक दुसऱ्या दिसा सोडलो पोर्तुगीजांनी आणि ताणी सांगलें की तूं आतां चल गोंया भायर. लोहियान सांगलें 3 म्हयन्या भितर जर तुमी नागरी स्वातंत्र्य दिना गोंयच्या लोकांक जाल्यार आपूण परत येतलो, मी पुन्हा येईन, जशें राजकारणी म्हणटात तशें लोहियान सांगलें की 3 म्हयन्या भितर जर तुमी तांकां दिलो ना, सिवील लिबर्टी दिली ना, आपूण परतो येतलो. आणि खऱ्यांनीच 3 म्हयन्यांनी 29 सप्टेंबराक लोहिया गोंयान परत आयलो. कुळ्यांच्या रेल्वे स्टेशनार तो देंवलो. थंय ताका अरेस्ट केली, ताका आग्वाद दवरलो. 8 दीस तो आग्वाद आशिल्लो. महात्मा गांधीजींनी हरिजनान बरयलें की देशाचो आत्मोच गोंयच्या तुरुंगान आसा. सगळ्या देशाचे लक्ष गोंयच्या मुक्ती चळवळीकडे वेधले गेले आणि गोंयच्या जनतेक संदेश दिलो गांधीजीन की तुमी आता निर्भय जायात, तुमी भिवू नाकात. पोर्तुगीज गव्हर्नराक पत्र बरयल्लें गांधीजीन. कितें बरयल्लें की काळाची पावलां तुमी वळखात आणि तुम्ही आता हे सोडून चलात, तुमचो वचपाचो वेळ जाला. तुमकां खबर आसा की ह्याच काळान भारतान स्वातंत्र्य सामकें लागीं पाविल्लें. 1947 आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें भारताक 15 ऑगस्टाक. 1946 गोवा क्रांती दिनाची हांगा उजो पेटिल्लो आणि देशाच्या फाळणेचो एक विचार चलतालो सगळ्याक. आणि ताच्या पयलीं कितें जालें की जेन्ना लोहियाक सोडलो, 8 दीस अरेस्ट करून सोडलो, ताका सांगलें 5 वर्सां तुवें परत गोंयान येवप ना, तुका बंदी, आनी ताका हद्दपार केलो. लोहियान कितें करचें, तो गोंया भायर गेलो, बेळगांव गेलो
पण स्वस्त बसलो ना. गोंयची सगळे सीमा भाग जो आसा त्या सगळ्या भागांनी ताणें सभा घेतल्यो. कारवार, माजाळी पासून सातार्डा, वेंगुर्ला पर्यंत, म्हणजे सगळे बॉर्डर जी आहा गोंयची, आणि त्या सगळ्या लोकांमध्ये जागृती केली की गोंयच्या लोकांक तुमकां स्वातंत्र्य दिवपाची गरज आसा आणि त्या खातीर गोंयची ब्लॉकेड करात, आर्थीक नाकाबंदी करात. आणि कितें बंद करात? लोकांचे तांदूळ बंद करूं नाकात. तेन्नाच्यान गोंयान भायल्यान वस्तू येताले सगळे. गोवा तेन्नाच्यान सेल्फ सफिशियंट नाशिल्लो. मिलिटरी जी आसा पोर्तुगीज, तांकां जे जे लागता ते तुमी आडायात, तुमी गोंयान वचूंकूच दिवं नाकात. तातूंत कितें मांस, सगळें तांतयां, फळां हें तुमी आडायात. लोकांचो तांदूळ आडोव नाकात. आणि सगळ्याक हातून ह्यो पिकेटिंग सुरू जालें. सगळे कडेन हे गोंयची नाकेबंदी सुरू जाली गोंयच्या सीमेचेर. आणि हो काळ जो आशिल्लो हो स्वातंत्र्य लागीं आयिल्लें. जशें हांवें म्हळें की फाळणी देशाची जावपाची आशिल्ली. आणि मुंबय एकंदर जर तुम्ही पळयत तेन्नाचें राजकारण लक्षांत घेत जाल्यार काँग्रेस आणि मुस्लीम लीगाचे हंगामी सरकार देशांत सत्तेर आशिल्ले. नेहरू पंतप्रधान पदार आशिल्ले, म्हणजे हंगामी हाचेर आशिल्ले. आणि हो लोहिया जे आशिल्ले गांधींचे अनुयायी आशिल्ले. ते गांधींचो आदेश तांकां जाय आशिल्लो की परत गोंयान वचपा खातीर. दुर्दैवान कितें जालें की नेहरूनी सांगलें गांधीजींक की स्वातंत्र्य आमचे लागीं पाविल्ले आसा देशाचे. हो इतिहास तुमकां कळप खूब गरजेचो आसा. इतिहासाचो भाग आसा. हांव म्हाज्या पदरचें कांय सांगना. नेहरूनी सांगलें गांधीजींक की स्वातंत्र्य आमचे लागीं आयिल्लें आसा. अशा वेळार जर गोंयच्या मुक्तीची चळवळ फुडें जाली तर स्वातंत्र्याक बाधा येवपाक शकता. तर लोहियाक तुमी वचूं नाकात म्हणून सांगा गोंयान परत. ताणें वचचें न्ही परत. की खंय तरी आमचे लागीं स्वातंत्र्य जालें तें चुकतलें. गोंयच्यान जो परत गेल्लो लोहिया आशिल्लो गांधीजीक मेळपाक नौखाली गेलो. तेन्ना दंगली सुरू जाल्ल्यो. हिंदू मुसलमानांची दंगली सुरवात जाल्ली कारण फाळणी जावपाची आशिल्ली देशाची. आणि ते दंगलींनी शांतता करपा खातीर नौखाली गांधीजी गेल्ले. लोहिया वचून गांधीजीक मेळ्ळे. ताणें सांगलें की आपल्याक परत एकदां गोंयान वचपाक तुमी परवानगी दियात. तर ताणें सांगलें की ना, की नेहरू आसत, पटेल आसत, हांकां तुमी परत गेल्ले नाका कारण देशाचें स्वातंत्र्य मेळपाचें आसा. नेहरूंची भुमिका कितें आशिल्ली की देश एकदा स्वतंत्र जालो की गोवा आपशीच स्वतंत्र जातलो. कारण गोवा बारीक न्ही. येदो व्हडलो देश ब्रिटिशां कडल्यान जेन्ना स्वातंत्र्य मेळटलें तेन्ना गोवा म्हणजे एक पिंपल. तांचें स्टेटमेंट आसा की ल्हान पिंपल जशें फोडपाक जाता तशा तरेन सहज गोवा मुक्त जातलो अशी एक नेहरूंची तेन्ना अपेक्षा आशिल्ली. दुर्दैवान कितें जालें की दुर्दैवान तें जालें ना. भारत स्वतंत्र जालो. गोवा फुडलीं 14 वर्सां पारतंत्र्यान उरलो. आणि हे लोहिया परत न आयिल्ल्या कारणान कितें जालें, जी चळवळ उबी राविल्ली, एक स्वातंत्र्याची चळवळ उबी राविल्ली गोंयांत. नॅशनल काँग्रेस लोंढा स्थापन जाल्ली. तुम्ही लक्षात घेयात की जे गोंया भायर लोंढा हांगा हें तर केंद्र आशिल्लें. नॅशनल काँग्रेस गोवांतल्यान गोंयच्या मुक्तीची चळवळ जी सुरू जाल्ली, कांय वर्सांनी नेतृत्व नाशिल्ल्या कारणान चळवळ थंडावली आणि फुडें कांयच जालें ना. परत सगळे क्रांतीची जी ज्योत उफाळिल्ली ती सगळी शांतता जाली. ताका चालना जी मेळ्ळी ती ताका आनीक कांय वर्सां वचची पडली. 1954-55 परत सत्याग्रहाचे पर्व सुरू जाले. त्या खातीर गोवा विमोचन समिती पुण्यान स्थापन जाल्ली. अनेक सबंद देशांतल्यान स्वातंत्र्य सैनीक सत्याग्रह करपाक आयले आणि एक राष्ट्रव्यापी चळवळ सुरू जाली. परंतु ती मागीर जर आमच्या नेत्यांनी त्या काळार जर ही भूमिका घेवं नाशिल्ली, कदाचित तांचे जजमेंट चुकले आसत त्या वेळार. हांव मुद्दाम केलें अशें म्हणना. नाजाल्यार 1947 जेन्ना देश स्वतंत्र जालो तेन्नाच गोवाय स्वतंत्र जावपाक शकतालो. दुर्दैवान तें जालें ना. 14 वर्सां आमी पारतंत्र्यान उरले आणि 1961 भारताक आर्मी धाडून गोवा स्वतंत्र करचो पडलो. असो सगळो इतिहास. लोहियांचे विचार तुम्ही खरोखर अभ्यासपा सारखे आसात. त्या काळान लोहियाचे जे भाशण आसा 18 जुनाचे 1946 जे ते करपाक शकले ना. तांचे एक पुस्तक त्या काळान 1947 पब्लीश जाल्लें, एक्शन इन गोवा. ते आमी सगळ्या भाशांनी काडला. दिल्लीची एक लोहिया फाउंडेशन आसा, ताचो मराठी अनुवाद हांवें केला, कोंकणी अनुवाद आनी एकल्यान केला, इंग्लीश ते पुस्तक आसा. तातूंत ही सगळो पत्रव्यवहार आसा. गांधीजीन पोर्तुगीज गव्हर्नराक बरयल्लें पत्र आसा. हरिजन साप्ताहिक जे चलताले तेन्ना गांधीजींचे, तातूंत बरयल्ले लेख आसा. पोर्तुगीज गव्हर्नरान गांधीजींक बरयल्लें पत्र आसा. लोहियांची भाशणां आसा त्या काळांतली. आणि ही भाशण जर तुम्ही वाचत तुमकां आश्चर्य दिसतलें की त्या काळान कितल्या द्रश्टेपणान विचार केल्लो लोहियांनी गोंयच्या प्रश्नांचो. गोंयचो भाशावाद आसत,
गोयचे हिंदू कॅथलीक युनिटी आसत, गोयचे आज आमी स्वयंपूर्ण जे म्हणटात की गोवा स्वयंपूर्ण कसो करचो ताचो एक कृती कार्यक्रम तांणी त्या काळात दिल्लो आसा. तांणी सांगिल्लें त्या काळात गोंयांत कामगार आशिल्ले, बंदर आशिल्ले, पोर्ट, बंदर कामगार, रेंदेर, तेन्नाचे त्या काळातले जे कामगार आशिल्ले तांकां तुमी तांचे प्रश्न हातान घेया अशें लोहियान सांगिल्लें. हिंदू कॅथलीक युनिटी आसपाक जाय, कारण गोंयच्या मुक्तीलढ्याचें वैशिष्ट्य म्हळ्यार हिंदू आणि कॅथलीक दोगांचें तितलंच योगदान ह्या सगळ्या स्वातंत्र्य लढ्यान आसा. ही युनिटी तुम्ही दवरपाक जाय. कोंकणी आणि मराठी हे दोन्ही भाषा महत्वाच्यो, दोन्हीचे स्थान तितलेच आसा हे लोहियान त्या काळात सांगिल्लें आसा. पण एक द्रश्टेपणा जाका म्हणटात, एक विजनरी जाका हे म्हणटात, हे सगळे लोहियांच्या सगळ्या पूर्ण त्यांच्या भाशणांतल्यान दिश्टी पडटा. डिसेंबर 1946 लोहियांनी एक कृती कार्यक्रम दिल्लो गोंयांत गोंयकारांक, तो तुम्ही वाचून पळयात की आज सुद्धा तो रेलेवंट दिसता. अशा तरेचो एक विजनरी, ताची याद करपाचो हो सुवाळो आमी दर वर्सा मनयतात. हातूंत चड वेळ घेना, पूण निदान हे सगळो इतिहास, हांगा जी पुस्तकां मांडिल्लीं आसात, हांगा गोंयच्या स्वातंत्र्य लढ्याचो 2 खंडांतलो मनोहर हिरवा सरदेसाईन बरयल्लो 2 खंड आसात, ताचे पूर्ण इतिहास आसा. बाकीची कितलीशीच पुस्तकां आसा, कितलेशाच स्वातंत्र्य सैनिकांचे भितर आत्मचरित्र आसात. हे सगळे तुम्ही वाचचे, हो इतिहास समजून घेवचो आणि तातूंतल्यान एक प्रेरणा घेवची. जशें आमच्या डायरेक्टरांनी सांगलें, सगूण वेळीप सरान सांगलें की फुडले तुमच्या आयुश्या खातीर एक प्रेरणा घेवपा खातीर हो दीस जो आसा, तर हातूंतल्यान प्रेरणा घेवन आपल्या देशा खातीर कितें तरी बरें करपाची प्रेरणा तुमी सगळ्यांनी घेवची अशी अपेक्षा करता. म्हाका हांगा आपयलो त्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. देव बरें करूं.